आमी कितलेचशा इलेक्शनान पणजे अशें आयकता की जो सांतिनेज क्रीक आसा तो क्लीन करतले, क्लीन करतले, पूण आजुनूय तो क्लीन जायना. पूण एक चिंतपा सारकी गजाल आसा की जेन्ना आमी म्हणटा की हो सांतिनेज क्रीक सरकार निवळ करना, पूण तो बुरसो जालो कोणा खातीर, हो एक म्हाका दिसता आमकां प्रश्न पडपाक जाय. सरकारान येवन थंय तो बुरसो केला काय आमीच जे आमी रिस्पोन्सिबल सिटीजन म्हणटा ह्या गोंयचे, ह्या देशाचे, तेंचे लागून हें जाला? जाल्यार आमी हांगासर जर पळयत, आमी हांगा सकयल पळोवपाक शकता की कशा तरेन हे जे सांतिनेज क्रीक आसा थंयसर आमी ह्यो ज्यो बाटल्यो पळोवपाक शकता ज्यो व्हांवन येयल्या पावसान. हांगासर नॅट घातलेले, जे WRD department आसा तेंच्यांनी नॅट घातिल्ले की लोक अशा तरेन खंय कचरो उडोवंक मेळटा जाल्यार तो उडयतले आनी तो हितून क्रिकान पडपाक जायना म्हणून अशें नॅट घातलेलें. पूण सद्याक आमी पळयता की खंयसरल्यान मेळटा थंयसरल्यान लोक ह्या सांतिनेज क्रिकान कोयर उडयता आनी अशा तरेन जो हांगासर नॅट घातला तेजे लागून ते हांगासर अडकून उरला. आमी पळोवपाक शकता की कितल्योश्यो ज्यो प्लास्टीक बॉटल्स आमी पळोवपाक शकता, ह्यो फक्त उदकाच्योच न्ही, सॉफ्ट ड्रिंक, तेलाच्यो वेगवेगळ्यो बाटल्यो आमी पळोवपाक शकता हांगासर. जाल्यार ब्लेम कोणाक करपाचें, हो एक चिंतपा सारको विशय आसा की सगळ्या गोश्टींक आमी सरकाराक जबाबदार म्हणटा. आसूंकूय जाय सरकार, सरकारान काम करूंकूय जाय, पूण जेन्ना अशा तरेचे जेन्ना आमी म्हणटा की एक गजाल घाण जाता जाल्यार तितून वांटो हो आमच्या लोकांचो आसता, कारण आमी स्वता जावन अशा तरेन जे हें उदक आसा तें आमी आनी दुशीत करता. तें फाल्यां निवळ सुद्दां केलें जाल्यार ती आमकां शिस्त आसपा जाय की ती तशा तरेन निवळ उरपाक जाय. जाल्यार म्हाका दिसता हो एक व्हडलो एक म्हत्वाचो असो मुद्दो आसा की लोकांनी पयलीं चिंतपाची गरज आसा की अशा तरेन जे आमच्यो गजाली आसा जे आमी म्हणटा की त्यो निवळ करपाची गरज आसा, पूण हय खरें तें निवळ करपाची गरज आसा, पूण हेजो अर्थ असो न्ही की तुमी तें आनी घाण करचें. एक रिस्पोन्सिबल सिटीजन म्हणून आमी वागचें आनी अशा तरेचें जें आमी प्रदुशण करता तें करचें न्ही. प्रुडंटा खातीर सांतिनेजच्यान साहील मांद्रेकर वांगडा हांव स्वप्नील तारी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.